दिसा आज चिंबलकार जे आपल्या हक्का खातीर हांगासर झगडपाक बसलेले आसा आणि तो रायटफूल डिमांड जो आसा ताका सपोर्ट करपा खातीर म्हणून आज परत एकदा हांव हांगासर उपस्थित जाल्लो आसा। हांव तांचें अभिनंदन करता। काल जो रुद्रावतार दाखयलो तो दाखोवप हो गरजेचो आसलो अशें म्हाका दिसता, कारण इतलो तेंप जालो हांगासर आमी बसता, जावं चिंबलकार भाव आमचे भयणां आमची येवन हांगा बसता, तांकां काय वालोरूच ना काय कितें? मुख्यमंत्री हांगासरल्यान तांच्या फुड्यांतल्यान पासार जाता आपली सायरन वाजयत। त्या मुख्यमंत्र्याक जो खंयसरूय कोणाक एक एक्सिडेंट जालो जाल्यार गाडयेंतल्यान देंवता, आपले रीड करता आनी ते रीड अपलोड करता, त्या मुख्यमंत्र्याक केन्ना दिसलें ना काय की बाबा हे जे चिंबलकार आसा एक मोठो समूह जो आसा हे हांगासरले मूळ निवासी लोक आसा तांकां बाबा गाडी सकयल्यान घेतली आनी तांची विचारपूस करची। एक मुख्यमंत्री म्हणून तूं गोंयचो प्रमुख म्हणून ताका केन्नाच दिसलें ना काय? आनी आतां काल जेन्ना हो सगळो रुद्रावतार पयल्या उपरांत तो आयज चर्चेक आपयता, पूण म्हाका दिसता हो रास्त डिमांड आसा हांगासर जे घेवन बसलेलो आसा तो, आनी हांव तांकां सपोर्ट करता। कारण कशें आसा, कोणाच्या तरी हट्टा खातीर तुमी आमची जी भुमी आसा ताचो विबाड करचो न्ही अशें म्हणून हांव सरकाराक परत एकदा शिटकावणी दिता की तुमचे हट्ट कितें आसा पळय न्ही, काय तुमचे हांगासर ऑफिस जावपाचें आसा तेज्या फाटल्यानूच तुमकां प्रशासन स्तंभ जाय, तेज्या फाटल्यानूच तुमकां युनिटी मॉल जाय, म्हणजे तुमच्या ऑफिसाचें अपग्रेडेशन करपाक तुमकां हे सगळ्यो वेवस्था तुमी करून दवरतात काय कितें? होय प्रश्न हांगासर उपस्थित जाता। सो कोणाच्या हट्टा खातीर हें करचें न्ही। आनी तुमकां जर खरें म्हणजे आमचे जे भुमिपुत्र आसा तांकां जर अपलिपमेंट दिवपाक जाय जाल्यार ते मॉलान जावंक शकना। आयज एका पत्रकाराचो हांव व्हिडिओ पळयतालो जाल्यार ते ज्या ज्या ठिकाणी म्हणून आपले कितें पिकयता ते विकपाक जे बसलेले आसता पळय त्या वाठारांनी तांकां थंय अपग्रेडेशन करपाक जाय, जावं थंय तेंची कितें सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक जाय, न्हू तांकां मॉलान हाडून तेंचें अस्तित्व सोंपोवपाक। तर हे युनिटी मॉल हांगा त्या खातीर जावचें न्ही। ते मॉल हे शेवटी मॉल आसता आनी ताका आमच्या मातयेचो वास आसूंक शकना। हे कोणाक तरी फॅसिलिटेट करपा खातीर म्हणून हे मॉल येता। त्यामुळे हो जो विरोध जो आसा चिंबलकारांचो तो रास्त विरोध आसा आनी हांव ताका सपोर्ट करता। आमी इतले दीस ज्याच उमेदीन आमी इतले दीस हे करताले, चालू केल्लें हें आंदोलन, तेच उमेदीन आयजूय आमी बसलेले आसा। आयज खुबशे एक्टिविटीज आसा। आयज दनपारां कोर्टान ऑर्डर आसा जे कन्स्ट्रक्शन लायसनाचेर, तेजेर आमची नजर आसा। आनी जशें की काल तुमी पळयला की फ्लोर ऑफ द हावस CMन एश्युरन्स दिला की तो आमकां आयज 4 मेळोंक सोदता। सो काल आमी सगळ्यांनी डिसायड केला, आमचो जो चेअरमॅन आसा BMC चेअरमॅन गोविंद बाब, त्याच्या अंडर आमी त्याच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी सगळे CMक मेळपाक वयतले आनी अशें ती मॅसेज आमी पावयल्ली आसा। सो तेच्या नंतर कितें डिसायड जातलें आमी एकूच ठामपणे आमचो डिसिजन आसा की हे युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हांगा ह्या तळ्याचेर आमकां नाका, ह्या सर्वे नंबरान नाका आनी हे दोन्ही प्रोजेक्ट शिमलाच्यान तुमी स्क्रॅप करा। सो ही मागणी आमची बदलची ना आनी चेंजूय जावची ना, कित्याक हेच्या पयलीं 6 म्हयन्या पयलीं तेंच्यांनी मेळोन ताका सांगलेलें आसा। सो आतां तेच सांगतले। आनी ऑलरेडी कालच्यान आमी मानसवाडा, चिंचवाडा आनी बाकी आनी चिंचवाडाचे दुसरो पार्ट 3 वॉर्ड आमी काल अवेरनेस केला, जी फाल्यां आमचो मोर्चा असेंब्लीचेर तेजेरूय आमी अवेरनेस केला। आनी आयजूय आमी आमच्या गांवांत किल्लवाडा, शिरेन आनी बाकीचे जे सपोर्टींग विलेजीस आहा थंयसरल्या विलेजर्सांकूय आमी अपील करतले की फाल्यां जे असेंब्लीचेर मोर्चा आसा तो आमी प्लॅन केला, जी आमची फायनल बॅटल आसा ताका आमकां सपोर्ट करचे। आनी कालूय तुमी पयलें आमी ऑलरेडी बंद केल्ले सरकाराक हे BJP गव्हर्मेंटाक की 17 दीस जाले तुमचो कोणूच आमकां मेळपाक येवंक ना, कोणूच आमकां सांगपाक येवंक ना। त्याच खातीर काल आमी पंचायतीन गेले, पंचायतीन पळयलें की डिसिजन घेतलें की आयज जी ऑर्डर जातकीर तो फुडलो डिसिजन ती रोखडोच मिटींग घेवन ते डिसायड करतले। आनी मागीर भायर येवन सरपंचान सांगला की गांवच्या वांगडा तो आसतलो म्हणून, आनी मागीर परत तेणी भायर दिला की गांवच्या वांगडा तो आसतलो म्हणून लोकांक जाय ते आपूण आपल्याकूय नाका म्हणपाक लागलो। आनी काल
एग्रेसिव्ह रूप पयले आमचे स्पेशली आमच्या बायलांचे आमच्या युथाचे आनी हेका जबाबदार हो BJP गव्हर्मेंट हा इतले दीस आमकां हंगर स्ट्रायकार रस्त्यार बसयला तो आसा आनी हे जर एमेकेबली सॉल्व जाताले हांगा येवन जर MLA येयल्लो सरपंच येयल्लो जाल्यार कोणूय येयल्लो BJPचो गव्हर्मेंट एसटी लिडर एसटी MLA येयल्लो मिनिस्टर येयल्ले जाल्यार हे पयलींच डिस्कशन जावन आमची बाजू आयकून स्क्रॅप जातालो मात मागणी ही आमची आयकूंक ना काल फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगला म्हणून आमी एश्युरन्स दिला म्हणून स्पिकरानूय इनिशिएटीव घेतला म्हणून आमी ताका मान दिन वयता आनी एक डायलॉग करता आनी आमचो डिमांड तोच आहा की आमकां हें नाका म्हणून सो ह्या बॅटलाक आमी रेडी आसा फाल्यांच्या फायनल बॅटलाक आमी रेडी आसा सो पळोवया हे कशें वयता ते आनी जो रुद्र अवतार काल आमच्या लोकांनी दाखयला तो जर वाडपाक नाका तुमकां जाल्यार तो जर फुडें जाल्लो नाका आनी जाल्यार हे सरकारा कडेन मागणी आहा की दोनूय प्रोजेक्ट आमचे स्क्रॅप करचे आमचे बारीक लोकांचे काय पडलेलेच ना जशें की तुमी पळयला म्हाज्या घरात इतली स्कीम काडला तर तेंच्या नेटार ते उठता आनी BJPचे नेटार ते काल ते कोण पंचायतीन उठ्ठाले पळय ते उठ्ठाले सो तेंची जागा ती काल आमी दाखयल्ली आसा तो सरकार सदांच म्हणटा की तो तेजे CMय सदांच म्हणटा तेंचो DNA ट्रायबल DNA आहा म्हणजे एसटीं कडेन तेंचे रक्ताचे नाते आहात आनी सामाजीक आनी भावनीकूय नाते आसा आनी अंत्योदय ग्रामोदय सर्वोदय हेज्यो गजाली हो BJP गव्हर्मेंट आनी सरकार करता बट तेच तर बारीक समाज ST लोक बहुजन समाज लोक हांगा स्ट्रायकाक बसता हांगा स्ट्रायकाक फक्त बसना आपले जल जमीन जंगल वाचोवपाक आपली तयार लेक आपली आवयक वाचोवपाक बसता रस्त्यार बसता तांकां दिसना जशें की भाऊन सांगला आमी डिमांड केल्लो CMा कडेन येवचें म्हणून हांगसर येवचें म्हणून आनी कित्याक येवचें हेजे पयलीं CMान आमी मेळोन डिस्कशन जाल्लें स्क्रॅप कर सांगलेलें कित्याक वायट आहा म्हणून तरी पूण तेंच्यांनी करूंक ना आतां खंय ना खंय तेचे काल असेंब्लीन बोबाळ जालो आमचोय पंचायतीन बोबाळ जालो आनी ऑपोजिशन MLAनी तांकां टार्गेट केले सो तेजो आनी तेच्या पयलीं आयतारा आमी MLAक टार्गेट केले ZPक टार्गेट केले सरपंचाक टार्गेट केले आमी सांगलेलें हे गौरव रुपी BJPक हरोवपाक आमकां महायुद्ध करचेंच पडटलें आनी तुमकां खबर आहा महाभारत जें आहा तें 18व्या दिसा सोंपलेलें सो आयज 18वा दीस आयज कोर्टानूय आमकां हियरींग आसा प्लस आमकां आयज CMानूय हे दिल्ले आसा इतले दीस आमी झगडले आमचे कडले चक्रव्यूह रचपाचे आमी रचले आमचे सगळे आमी आमचे अस्त्र शस्त्र आमचे वरदान आमकां कितें दिल्लें आमचे सपोर्ट कितें आसलें तें दाखयलें आनी आमचे रुद्र अवतारूय थंयसरान जाल्यार रुद्र अवतारूय दाखयले तर आयज दिसता CMाक जर आयज दिसता तर आमचे जे आमी जेन्ना मेळटे चारांक आयज जर इतले दीस ओके तुमी येवना तर आयज आमी ते मेळटा डायलॉग करता आमचो डिमांड तो आसा तो स्क्रॅप करचो स्क्रॅप कर नाजाल्यार आमी फुडलो डिसिजन आतां घेतले चिंबलचो जो मॉल आसा थंयच्यान तळें आसा ते 500 मिटर डिस्टन्सार आसा तेजो कितें इफेक्ट जावचो ना हे ते असो एक्सप्लेन करपाचो एक प्रयत्न सो गोंयकारांक तूं सांगूंक शकता त्या पोस्टरा बद्दल की हय बाबा असो इम्पॅक्ट जातलो हो पोस्टर रॉंग आसा ते पोस्टर आमी पळयला ते BJP गव्हर्मेंट लुकोवपाचें गरज ना BJPची तो ऑफिशियल हँडल पळय तेन्नाच्यान आमचो प्रोटेस्ट एग्रेसीव जाता ते एक पोस्ट घालीत राहा की तयार लेक ते प्रोटेक्ट करता आनी हे आहा ते विलेजर्स आहा ते प्रोपोगंडा करता तेंकां कोण तरी फंडींग करता नाजाल्यार तेका कोण तरी भडकयता तेंचे कान भरता अशें BJP गव्हर्मेंट करता पळय तयार लेक सरकारूच सांगता कितले लागीं आहा तेच म्हणटा तेंचो ऑफिशियल डॉक्युमेंट म्हणटा की दोगांची पण तयार लेकाची बाउंड्री आनी युनिटी मॉलाची बाउंड्री फक्त 500 मिटर आनी त्या युनिटी मॉलाक जो झोन आसा बफर झोन आनी प्लस झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आमकां कायदेशीर 1,17,000 मेळटा स्क्वेअर मिटर म्हणजे आनी सरकार कितें म्हणटा 500 मिटराच्या अंडर तो हे येता प्लस NIA आनी CSRचो रिपोर्ट आहा थंयसर 2,60,000 सुमार आमकां तेंच्यानी रिकमेंड केल्ले की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स म्हणल्यार कैसर ज्या जाग्याचेर हे तळ्याचे तुका सोर्स मेळटा एक्विफायर्स मेळटा कॅचमेंट एरिया मेळटा स्प्रिंग्स मेळटा झरे मेळटा आतां हांव हांगा बसला रस्त्यार हांगसर तर तेजो सोर्स मेळटा कंटामीट कितें मेळटा जाल्यार दीस इज बी कन्सिडर्ड एज द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हांगा खंयचेच कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीज परमिटेड ना आनी तोच सांगता BJP गव्हर्मेंट सांगता काल CMोनी सांगला रोहन कोंट्री सांगता की आमी फक्त 500 मिटराच्या डिस्टन्साचेर हे करता म्हणून ते आमचो आरोप आनी आमचे पॉयंट हेतूच आहा की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान तुमी हे करपाक शकना तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स म्हणल्यार ती जागा आमची जाता
BMCची जाता, वेटरनाची जाता, पंचायतीची जाता, विलेजरांची जाता, ते आमच्या कस्टडीन आसपाक जाय. थंयसर आमकां कितें जाय तेंच करूंक जाय म्हणून थंयसर आमी प्रपोज केला की बायोडायवर्सिटी पार्क थंय जावपाक जाय. तळ्याचें उदक आहा तें वॉटर ट्रिटमेंट फॅसिलिटी करून ते सगळे तिसवाडी, पणजे ह्या तालुक्यांनी दिवपाक जाय. सो BJP आपल्या स्वताकूच एक्सपोज करता, कितले लागीं आहात ते आपुणूच सांगता. 80 मिटर म्हणल्यार सामके लागीं, तुमकां खबर आहा. आनी तेंचे दाखयता आसतना ते ओके एक टायम तुमी कन्सिडर कर, झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ना, हे ना, मात तेंचे ते एक्विफायर ते तरी आहा. ती फाल्यां हो प्लेटू सकयल असो प्लेटू, हो तो कदमा प्लेटू आनी तळ्या सकयल आहा आनी हो दोंगर. फाल्यां झाडां कापली, झाडाचें उदक थंयसर उरता, कॅचमेंट एरिया थंयसर आसा, पावसाचें उदक थंयसर उरता. फाल्यां थंय जाग्यार तुमी 51 KLD 500 मिटर सोंपता पळय थंयसर 51 KLD म्हणल्यार 51,000 लिटर. 51,000 लिटर म्हणल्यार आतां एक बाटली तरी इतली आहा पळय, तसले 51,000 लिटर पर दिसाक सेवेज जनरेट जातलो. 500 किलो सॉलिड वेस्ट जनरेट जातलो दिसाक. 300 किलो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जनरेट जातलो दिसाक. 200 किलो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जातलो दिसाक. सो हे कचरो, हे सगळे सिवेज तुमी सगळे तळ्याचे सदानिश्ट आहा पळय सकल्या वाटेन आसा पळय थंय सगळे करतले. डेफिनेटली तळ्याक आमचे पोल्यूट करतले. तळ्याक पोल्यूट जाले जाल्यार आमची उदक थंयसर वेस्ट, आमची जिवनदायिनी वेस्ट, तेगेर ते एग्रीकल्चर करता, फार्मींग करता, ते सगळे वेस्ट. चिंबल गांवाची कोणाय शाळेंत टिचरीन विचारले भुरग्याक तुमच्या गांवान चिंबला गांवाची ओळख काय आहे, म्हणजे तुमच्या चिंबलाची आयडेंटिटी कितें. सगळे भुरगे म्हणटे, ल्हान भुरगे म्हणटात तयार लेक. तयार लेक ना, चिंबल ना. चिंबल ना जाल्यार गांव ना, उदक ना जाल्यार गांव ना. सो असो आमचो ठामपणे निर्णय आहा. आमकां हे जल, जमीन आनी जंगल आनी आमचो गांव सांबाळपाक जाय. आनी सगळे टेक्निकल रिजन्स हे सगळे आमी मांडलेले आसा. आनी आयज सीएमाक आमी जे काल कितें फोटींग उलयला पळय, सगळे जाण कोण कोण कितें उलयला पळय त्या डिटेल आमी सांगतले. ताका एक चेतावणी दितले, बाबा आमच्या वांगडा राव, नाजाल्यार फुडले कितें स्टेप्स आहा ते ऑलरेडी सांगलेले आहा. काल रात मेरेन जो अपडेट आसलो तुमचो जो सरपंच आसा पळय, तेंच्यांनी म्हणजे इनोसंट फेस आपलो दाखयलो की आपूण परमिशनां दिवंक ना, परमिशन ऑर जे कितें घेतला पळय ते DOPच्यान घेतला म्हणून. हेका तुमी कशें पळयता? म्हणजे कशें आसा गोंयान बेजिकली कशें आसा, पंचायत पयलीं परमिशनां दिता, मागीर ते रिवोक म्हणून करता, ते सगळे डॉक्युमेंट घेवन DOPन वयता, एक लूपहोल क्रिएट करता आनी डेव्हलपमेंट चालू आसता. सो म्हाजो प्रश्न असो की तेंचो खरोच कितें हात ना, तेंच्यांनी रिजेक्ट केल्लें ऑर रिवर्ट बीन केला? कित्याक पयलीं डायरेक्ट तेंच्यांनी रिजेक्ट करूंक ना. पयलीं ग्रामसभेन 3 ठराव पास केले आनी 3 ठराव पास करतकीर मागीर आमी नाका म्हटले. मागीर सीएमा कडेन डिस्कशन चालू जालें, तेकाय सांगलें बाबा प्रोजेक्ट हांगा नाका. तेन्ना काम चालू जावंक ना, ते फक्त टेस्टींग बिटींग करताले. मागीर जेन्ना काम चालू जालें तेन्ना आमी पंचायतीक कंप्लेंट केली आनी पंचायती सांगलें तुमकां डॉक्युमेंट्स येयला, ते म्हणपाक आपल्याक फायल बील काय येवंक ना. पंचायती स्टॉप नोटीस काडली आमच्या कंप्लेनीचेर. तेन्ना पंचायतीन अजून इन्स्पेक्शन करूंक ना, स्टॉप नोटीस काडलेली ती भायर वेकेट जावंक ना, तेगे स्टे येवंक ना, तेगेर मागीर शोकोस नोटीस काडून ह्यो प्रोसिजर जावंकूच ना. जेन्ना ती स्टॉप नोटीस GTDCक पावली तेन्ना मागीर तेंच्यांनी फायल कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक ती म्हणून घातली. तेन्ना मागीर आमी कितें सांगलें, आमचो ठराव आसा ग्रामसभेचे आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फायल घालतना फक्त एक प्लॅन TCPचे एप्रुवल आनी प्लॅन दिला आनी काय डॉक्युमेंट दिवंक नासले. एनवायरमेंट प्लॅनूच दिवंक नासले, हेल्थ एनओसी दिवंक नासली आनी मागीर ट्री कटींग एनओसी दिवंक नासली, कसलेच वेटरनरीचे परमिशन दिवंक ना, कसलेच परमिशन दिवंक नासले. सो ते परमिशन दिनासतना तेंच्यांनी फायल घातलेली. ते आमी मागीर पंचायतीक सांगले, आमी फोर्स केले. आमी सगळे विलेजेस काल जशे गेल्ले तशे बसले, फोर्स केले आनी ती फायल रिजेक्ट केली. आतां हांगा जेन्ना रिजेक्ट केली पळय तेन्ना आमकां दिसलें की पंचायत आमच्या वांगडा आसा म्हणून. हांगसून तो मागीर गोळ चालू जालो. रिजेक्ट करतना आतां तुमकां खबर आहा नेवा कायदो कितें म्हणटा, रिजेक्ट करतकीर मागीर BDOक रायट आसा दिवपाक. मागीर BDOन ती इमिजिएटली ती सांगली. तांकांय पॉलिटिकल प्रेशर येयलो. BDO एक कोर्टूच जायना, तो एक डिपार्टमेंटूय जाता. सो इट्स कंट्रोल बाय गव्हर्मेंट. BDOन दिली ते मागीर DOPनी तेच सांगले चॅलेंज करता DOPन. पंचायतीन DOPन चॅलेंज वचून करूं ना, आमचे जे गोविंद बाब आहा तेंच्यांनी केले. सो अशें घोटाळो थंयसर जालो. सो मागीर जातकीर कितें जालें, DOPन गेले, DOPन स्टे मेळटकीर आमकां DOPन आमच्या बाजून वचून अगेन्स्ट गेली. आमी डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेले. डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आमकां मागीर 6 डिसेंबराक स्टे मेळ्ळी दोनूय ऑर्डरींचेर, BDOच्या आनी DOPच्या. आतां हांगसर पंचायतीन गडबड हांगसर केली. पंचायतीन
पंच मेंबराक सांगनासतना बोर्डिंग मिटींग घेनासतना ग्रामसभा घेनासतना हे सेक्शन 47B आपलो पावर यूज करून सेक्रेटरीन तेकाय पॉलिटिकल प्रेशर येयलो कितें येयलो आमकां खबर ना तेणी ती सायन मारून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिले स्टे आसतना 6 तारखेकूच दिले ओके आणि 6 तारखेक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता आणि हे काम चालू जालें आतां असो ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचेर आतां आमकां स्टे मेळिल्ले आसा स्टे आसतना परत तेंच्यांनी काम चालू केलें मागीर आमी परत हायकोर्टान गेले हायकोर्टान वचून परत डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेले डिस्ट्रिक्ट कोर्टान मागीर कितें सांगलां तें काम बंद कर सांगलां आनी आयज स्टे आमकां फुडें वयतली काय तेंची ती ऑर्डर BDOची ऑर्डर रॉंग आहा DOPची ऑर्डर रॉंग आहा ते आयज सिद्ध जातले ऑर्डर पास जातली आनी कायमचो आमकां सुटका मेळटली मागीर सुटका मेळना फुडें मागीर DOPची ऑर्डर डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची ऑर्डर ती हायकोर्टान वयतली हायकोर्टान मागीर परत रिव्हिजन जातले रिव्हिजन जाल्यार मागीर सुप्रीम कोर्टान वयतली अशें हे चालूच उरतले म्हणून आमी सरकारा कडेन मागण्या असो आमकां तुमी खेळटा पळय DOP BDO हे ते नाटक करता पळय ही सगळी तुमची यंत्रणा तुम्ही पंचायती कडसून सगळो पावर काढून घेतला आयजूय एक अमेंडमेंट येवपाच्या पंचायतीन सगळे सायनी बिनी आतां सेक्रेटरी मारपाचे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ट्रेड लायसन्स सरपंचान मारपाचे ना पंच मेंबरान मारपाचे ना सगळे हे खंयचे म्हणटा ते डिपार्टमेंट म्हणजे विलेज पंचायत चिंबल आहा पळय ती विलेज पंचायत चिंबल उरोंक ना ती विलेज पंचायत भारतीय जनता पार्टी जाल्ली आहा कळ्ळें न्हू आनी भारतीय जनता पार्टीचे तेचे पदाधिकारी आहा ते चलयता हे सगळे अशें जाल्ले आसा सरपंचाची आतां अग्नी परीक्षा आसा तेणी सांगला आयज जी ऑर्डर जाता ती ऑर्डर जातकीर कसोय कितें डिसिजन आसूं आपूण रोखडीच मिटींग घेतलो आनी मिटींग घेवन तेणी काल ते आशिर्वाद दिला की गांवकारांक आसा म्हणून मिटींगेक तेणी हें सांगूंक नासलें तेणी भायर येवन सांगलां आनी मागीर एसेंब्लीन सांगलां तेणी ते प्रूव करूंक जाय तो खरोच आमच्या वांगडा आसा काय ना ते आनी ना जाल्यार तेंची पार्टी बिटी आपली सोडपाची गांवकारांच्या वांगडा रावपाचें आनी हो मुवमेंट फुडें व्हरपाचें जर आयज जर कितें आमकां निकाल येयना तर आमचो अगेन्स्ट येता जाल्यार तशें दाखोवपाचें कित्याक तो फर्स्ट सिटीजन आनी ह्याच लोकांनी ताका निवडून हाडला ह्याच लोकांनी ताका हें केलां कळ्ळें न्हू सो अशी आमची मागणी आसा आनी पंचायतीन ग्रामसभा पेंडींग आसा तिवूय घेवपाक जाय ऑक्टोबराची ग्रामसभा पेंडींग आहा ऑक्टोबरची ग्रामसभा नोव्हेंबरान घेतली नोव्हेंबराची ग्रामसभा घेवंक ना तर जानेवारीच पावले आमी जानेवारीची दुसरो 2 संडे जाले आनीक 2 संडे उरला जानेवारीची ग्रामसभा घेवपाक जाय जानेवारीची ग्रामसभा BDO मागीर फेब्रुवारीन घे म्हणटा ती तरी घेवपाक जाय सो होवूय आमचो डिमांड आसला आमचो डिमांड रिवोक कर मागीर तेंच्यानी म्हाका दिसता लिगल एडवायस घेतला तर रिवोक करूंक मेळना म्हणटा तर आमी आमची लिगल एडवायस घेतलेली कित्याक लायसन्स जे आहा कन्स्ट्रक्शन लायसन्स बॉडीन दिवंक ना पंच मेंबरान दिवंक ना कोर्ट ऑर्डरा प्रमाणे दिला पंचायतीक हेगेर रायट आसलो ताका रिवोक करपाक अशें आमकां तरी दिसता आमकां तरी दिसली समज गोवा पंचायत राज एक्टाची मात पंचायतीन तो डिसिजन घेवना तो स्टँड घेवना ती अग्नी परीक्षा परत एकदां त्या पंच मेंबराक पार करची पडटली आमी परत तेंच्या दारार धरतले जशें की आयज आमकां कायमचो बंद करूंक जाय एक जर आतां ती मस्ती कित्याक केली इतले दीस तेंच्यानी 14 दीस ते काम करून सगळे झाडां कापली मागीर एक्सक्युवेशन कित्याक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेवला म्हणून ते कन्स्ट्रक्शन लायसनूच वॉयड आसले पयलीं तेका स्टे आसली कळ्ळें हो मुद्दो काल असेंब्लीन डिस्कस जावंक ना जाल्लो डिस्कस आमदारांनी काडलेलो तो ऑपोजिशन मागीर तेंकां ते आन्सर नासले ते गुणोवन हें केलें पळय लक्षांत धरा कॉलिंग अटेन्शन कोणी घातला कॉलिंग अटेन्शन घातला रुदाल फर्नांडीस कोण BJPचो आमदार तोच BJPचो आमदार कितें म्हणटा चिंबोलकारांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना म्हणजे ट्रायबल लोकांक ते शेडिंगूच तेजें तशें आहा कॉलिंग अटेन्शनाचें आनी घातला कित्याक ते रोहन कोर्टेक 50 मिनटाचें भाशण दिवंक जालें तेगेर म्हणून ती एक फूल स्ट्रॅटेजी कित्याक आयतारा तो रुदाल फर्नांडीस नेगेटीव जाला आमी ऑपोजिशनाक डिमांड केल्लो की आयज घाला म्हणून आमी ते ड्राफ्ट बी सगळे करून दिल्ले सो तेंच्यांनी ते काल स्ट्रॅटेजी केली आनी काल तेंच्यांनी घाल्ले तेंचेच सरकार तेंचोच आमदार तेंचेच अगेन्स्ट हे घालता आनी स्क्रॅप बी कर म्हणना फक्त कितें तेंकां सांगूंक ना म्हणून ते टॉयरले तेंकां डिस्कस करा म्हणून इतलेच केला हे फूल स्ट्रॅटेजिकली केला कित्याक काल आमचो मुवमेंट आयतारा एग्रेसीव जालो कालूय तो एग्रेसीव जालो म्हणून आमकां तेणें आयज आपयला सो सांगपाचे उद्देश MLA सांगता जेन्ना ऑपोजिशन MLA थंयसर गेले आनी नाका म्हणलें आमकां नाका म्हणलें तेन्ना तो ओग्गी बसलो MLA थंयसर ओग्गी बसलो तो तेंच्या वांगडा जॉयन जावंक ना आनी तेणें कॉलिंग अटेन्शन कित्याक घेतलेलें तूं कॉलिंग अटेन्शन म्हणल्यार कितें तूं हावजाक 40 मेंबर आहा तेंकां तूं जागयता तेंच्या अटेन्शनाक काडटाय बाबा हे ट्रायबल लोक तेंकां सांगोंक ना जर ऑपोजिशन गेले जाल्यार तूं कित्याक वचोंक ना तूं रावलो थंयसर नॉटी मेजून सो अशी आमकां ही फूल स्ट्रॅटेजी आमकां खबर आहा आमकांय खबर आहा इतली वर्सां आतां आमी एसेंब्लीन वयता आमकां खबर आहा एसेंब्लीचे डाव पेज कितें खंयचे कितें तें आनी आयचोय डाव पेज आमकां खबर आहा आमची फूल तयारी हे महायुद्धाक काय घर बसल्या 18 दीस जाले अजून पासून कोणी
कोण म्हणल्यार सरकारी कोणीच मनीस येवन आमची कांय चवकशी केली फक्त आतां सीएमान सांगले कडेन आसा हांवदान सांगला आपले आपूण मेळपाक 4 रेडी ताणें टायम दिल्ले कडेन आसा आमी आमचेर ही बसपाची पाळी आमच्या एमएलएन सरपंचान सेक्रेटरी आनी हे कोण आसा पळय ताणें हाडली काल आतां आमची ती कोण चिंबल झेडपी ती तिणें एक स्टेटमेंट केलो तुमी पत्रकारांक कोणी विचारली तुका खरेंच जे पळय तुवें स्टेटमेंट केला तो पळोवन हांसचेंय म्हूण कळना रडचेंय म्हूण कळना आमी चड शिकिल्ले मनशी न्ही पूण आमी नेचर पर्यावरण सांबाळपी आनी जें कितें गोश्ट एक घडटा ताजे दोनूय बाजू जाणपी हे बाबा करीत जाल्यार हाजी बरी गोश्ट कितें जातली आनी ते करीत जाल्यार वायट गोश्ट कितें जातली आनी ते हे युनिटी मॉल हे पूण ताची वायट गोश्ट म्हणल्यार आमी ट्रायबल लोक आसा ते काबार आमचे नेचर तळे काबार ह्या खातीर आमी झगडटा तुका जेन्ना पळय विचारता तेन्ना तूं सांगता की ना युनिटी मॉल येत जाल्यार लोकांल्या भुरग्यांक टॅक्सी गाडी मारपाक मेळटली कॅन्टीन चलोवपाक मेळटली हें तुजें आन्सर आमी अशें आयकल्ले कडेन आसा की मेरशे जे पळय बायोडायवर्सिटीचे तांचे हें आसा ताचे तूं मेंबर मान कितें उलयता गो तूं शाण्या म्हज्या की घर मारतले घर बांदतले जाल्यार एक झाड मारचेंच पडटा म्हणून घर बांदतले जाल्यार एक झाड मारचें पडटा युनिटी मॉल बांदतलो कितलीं झाड मारता आनी कितली मारून उडयली आमची आजी कोर्टाची स्टे आसतना इनलिगल ह्या BJP गव्हर्मेंटान थंय जे पळय पाड घातला ते कितें केलां तुमी कितें तुवें येवन पळयलां पळयलां तुवें आमकां जर मातशें हांगा कितें नागशी वाडत जाल्यार कितले दुखता आनी त्या जमनीक कितले दुखले आसतले तुका खबर तरी आसा आमचे चिमलकारांचे तूं झेडपी जाला हेच तुका तुजी पदवी पूण ह्या युनिटी मॉल ज्या जाग्यार येता आनी कितें पळय आसा न्ही ताजेर तूं बाय शाण्या म्हज्या चड मिडिया कडेन डिस्कशन करपाक वचनाका तुजेच तूं फजिती करून जाता